आयज आमकां येता, कित्याक हो सरकार जो आसा पळय तो देव देवता हांकां कोण वळखना. आयज तो सांगता देवीची जी तळी आसा आमी साल्वार करतले. अरे ऑलरेडी एक्विशन करून हेणी ती कोमुलदादीच्या हातीन दिली. 85 लॅक्साचो एवॉर्ड गेलो एका कोमुलदादीक, आनी खंयच्या आदारार हो CM सांगता की आमी ती तळी वाचयतले म्हणून. सो आतां प्रश्न कसो आसा, आमी आमची घरां आयज पर्यंत मागोवंक नासली, कित्याक फुडें देवस्थान आसा आमचें, आमी आस ही देवस्थानाक सोडून आमची आस करता काय अशें दिसचें न्हू. कित्याक हेजो फायदो घेवन हेणी जेन्ना वेल्युएशन केलें तेन्ना तुमकां सांगता आमचे कडेन एवॉर्डूय आसा. हे घराक 42,000चो वेल्यू केला. हांगा पोर्तुगेज टायमारसून ही 3 घरां दाखयता हांगासर. हेजो वेल्युएशन 42,000 जाला ह्या घराचो, त्या घराचो 32,000 जाला. तितून एक संडास पसून बांदूंक जावचो ना. हे शेटकारान हांगासर कोणाक तरी सादीक बसोवन घेवन, हें म्हाजें एलिगेशन आहा डायरेक्ट तेजेर, कित्याक एक्विशन करता आसतना तो आसलो आमचो. आनी हो फ्लायओवर जो काडलो पळय 4.5 वर्सांत जे लोक हे आमच्या बरोबर झगडले, मोजके जावं थोडे तरी आसले, ते झगडलेल्या कारणान तो आयज फ्लायओवर तरी जालो. तुमी जाणा आसलो हो टिंट रोड जातालो, तो आयज खंय तरी आमी वयर उखल्लो. आनी तो उखलता आसतना हांकां सर्वीस रोड दुसरो मेळना. तुमीच म्हाका सांगा, जर तर तळें साल्वार करता म्हणटा जाल्यार दुसऱ्या सायडीन सर्वीस रोड खंयचे आसा? सर्वीस रोड नासतना काय रस्तो जावंक शकना. दुसरो पारंपारीक व्हाळ जो आसा फाटल्यान 1 वर्स तो व्हाळ अशें फुटलो. आनी हांगा भटाले घर आसले, भटाले सगळें सामान सकयले घरांचें सगळें सामान घेवन शेतान पावलो. हो पारंपारीक व्हाळ आमचो. आनी सपोज जर हायवे खातीर व्हाळ ना जालो जाल्यार सकयलचे लोक रावता, आमची देवी देवस्थान हें सकयल आसा, तो हुंवार येवन वयचो ना कितें. पायलींग जालें म्हणटकूच आमची देवी कशी आहा ती तुमी पळयल्या, तें आनी हांव म्हाज्या तोंडान उच्चार करिना. पायलींग जाता आसतना जर ताका कितें बाधा येयली हेजो जबाबदार कोण घेतलो? आयज म्हाका एक जिवाक धादोशें दिसलें, कित्याक आयज सदांच कितें आसलें जाणा तूं, देवस्थानाचें हें म्हाज्या माथ्यार आसलें सांबाळपाचें, आनी घरा खंय तरी आमी निग्लेक्टूच केल्ली. आयज खंय तरी जस्टिसान जो हें दिलो ते हितून तें सगळें हें आमचे कमिटी कडेन येयलें. कमिटी म्हणजे आमचो गांव. आतां कमिटीन आनी आमच्या गांवांत ठरोवपाचें आसा की आमी तें कितें करतले काय म्हणून. आतां म्हाजो रोल हांगा सोंपलेलो आसा. एज ए गांवकार म्हणून हांव तेंच्या फाटल्यान आसतलोच. सो आमचें आमकां पळोवपाक जाय, कित्याक आमी झगडटा हे 2-3 जाणांचेरूच हें डिपेंड आसा, जे कारणान आयज खंय आमचेर इनजस्टीस जाल्ली आसा. आनी खंय वेल्युएशन करता आसतना आमचेर हांगा मोठी इनजस्टीस जाल्ली आसा. आतां ते जे लोक पोर्तुगेज टायमारसून ती कूळ घरां, कित्याक आख्खे जे भायर आमचे लोक रावता पळय चवथीक म्हणून हांगा येता, हे आमचे कूळ घर न्हू, आमी भोगतात. लेवल हायकोर्टान आज आमकां सरकारी यंत्रणां जी आसा पळय तुमकां डायरेक्शन दिलें की ग्रावंड लेवलाचेर वचून तुमी तुमकां DPR दाखयात. आमी DPRान पळयलो आनी ताका कृती आमी सरकारान दाखोवन दिल्या की आमचो जो लक्ष्मी निवास पाठार आसा तितून 3 सर्वेनी एक्विजिशन जाल्लें आसा. सर्वे नंबर 36/3, 36/4 आनी 21/1 हांगा 3 सर्व्यांनी एक्विजिशन आसा. आनी हो जो पाठार आसा आमचो लक्ष्मी निवास नारायण, तो आमचो एक पवित्र असो. असो आमचे भायल मनीस म्हणून वचना. आज पर्यंत आमी पवित्र असो तो राखून दवरलेलो आसा. आनी फुडें आमकां तो राखपाक जाय अशें ते सरकाराच्या यंत्रणांक कळयलां की तुमी चुकून ती एक्विजिशन थंय केलां म्हणून देवस्थान पाठाराचें. आतां हांगासर जेन्ना तुमी वाठारांत ते देवाच्या वाठारांत जेन्ना रेजिडेन्शियल घातले पळय, तुमचें कर्तव्य आसलें एक तर पंचायतीक विचारपाचें, नाजाल्यार गांवांत खुबशे लोक आहा देवस्थान कमिट्या, कित्याक ती देवाच्या समोर येता आनी देवाच्या दोनी मदीं ती तळी आसा आनी तेज्या सायडीकूच तुमी रेजिडेन्शियल एरिया करूंक सोदता. तुमकां इतली बुद्ध नासली सरकारान बाबा थंय कितें तरी देवाचें आसतलें म्हणून हे लोकांक व्हरता आनी नाका थंय घालता तुमी. हेंचो बंदोबस्त आयज पर्यंत केलो तुमी, दिशाभूल करता हे दिसता. दिशाभूल करता. अरे कंप्लीट दिशाभूल. सरकार चुकलो, सरकार घुसपलो. आयज तर आख्खे इंडियेक खंय तर हे शेणले जाल्यार ते भोवमान शेणले. ही कापासतात हे देवाची, आमची न्हू. देवान तांकां दाखोवन दिल्यार तुमी चुकल्या. ही मान्य करचें पडटलें, CMाक करचें पडटलें, सगळ्या PWD मिनिस्टरांक करचें. भोवमान आमी चुकल्या, भोवमान चुकल्या. हांव म्हणटा भोवमान चुकल्या. खंयच्या हेजेर जावंक शकता. आमचो स्टँड होच न्हू. आमी कितें तें आयकोपाक तयार ना, तें जबरदस्ती करचें. जबरदस्तीक आमी कांय म्हणूंक शकना. आतां कशें तेंचे सुटाव करतलो तें तेंचेर आहा न्हू. आज आमी गोंयांक दाखोवन दिलें. सोल्युशन आसा की बाबा रस्तो समज असोच आसचो काय वायडनींग जावं, तुमचे कडेन कितें सोल्युशन आसा? सोल्युशन दिलें न्हू आमी. कितें दिलें? जेन्ना हांगा रिजेक्ट जालो तेन्ना तेणी ऑलरेडी वयल्यान रस्तो दाखयलो
प्लस गोविंद गावडेन येवन हांगा सांगलें आपणे तो हांगासर फ्लायओव्हरान हेका बाधक जातले पूण आपण ते शेतांतल्यान काडलेलो आसा. जेन्ना शेतांतल्यान काडलेलो रस्तो परतो न विचारता कोणाक तेणें आपल्याच तोंडान सांगलें येवन गोविंदान कितें आपणे तो कोणाच्या तरी सांगण्या वयल्यान घातलो म्हणून. ते तुमी पळयलां, तुमी आसले थंय रिपोर्टर. आतां सांगण्या वयल्यान जर रस्तो घातलो गेलो वयता जाल्यार हेजेर PWDचें कितें आसतलें रिएक्शन? असं जावंक शकना न्हू. बळाचा वापर केला काम सुरू केलं तर कितें करतले? आमी रस्त्यार येतले. लोकांक जर जाय देवस्थानाचे सगळे वाचलेले जाल्यार लोक रस्त्यार येतलो. हांव एकटो न्हू. हे देवस्थानान आनी लोकांन विचार करपाचो. हांव म्हणजे गांव न्हू. आजचे प्रेझेंटेशनाचेर कितें म्हणटा तूं? आजचें प्रेझेंटेशन जालें ताचेर कितें मत? पळय प्रेझेंटेशन तुमी पळयलें लास्ट टायम दाखयलें. आतां खंयचें प्रेझेंटेशन खरें धरप आनी? लास्ट टायम तेणी प्रेझेंटेशन दाखयलें आनी रिपोर्ट असो दिलो की थंय फक्त विरोध आहा तो संजयाचो एकट्याचोच म्हणून, बाकीचे सगळे वगी आसले. हेचो अर्थ कितें धरपाचो? आतां तो दाखयलो डेमॉन्स्ट्रेशन तो तुमी कायद्याक लायलो काला फायली, आनी आयज जो दाखयता तो वेगळो काडून हाडलेलो आसा. आनी तुमी कागदार दाखयता तो वेगळो आसा, काब्राल दाखयता तो वेगळो आसा. आतां तुमी जेन्ना हांगासर 25 मिटराचेर करतले सेटबॅक कितले आसा? आतां पांडुरंगाचें घर आनी हेजे सायडीक रमाकांताचें घर आसा, तेका तेकोन तुमी जेन्ना येता तुमी फाल्यां सेटबॅक मागतले. ऑलरेडी तुमी कायद्यान सेटबॅक मागतात, 3 मिटर तरी मागता. तुमकां 22च मेळटा जाल्यार सेटबॅक आनी खंयचे दितले? फाल्यां तुमी रस्तो घेवन येतले आनी जे सायडीक आसा पळय तांकां उखल म्हणटले आमची जमीन ती, फाल्यां एक्विशनाक घालतले. आतां 2 एक्विशन जाले, तिसरे टायम जावचें ना, चवथे टायम जावचें ना. हेजी हमी कोण दिता? हेजी हमी मेळपाक जाय न्हू. आतां 4.5 वर्सां एक झगडटा आमी. आमकां फक्त कितें आहा तें आमकां नॅशनल हायवे कसो रस्तो वयता कितें आमकां दाखोवचें. आमकां तेंच्यांनी केन्नाच विश्वासान घेवंक ना. आतां फाटींच एक 1.5-2 म्हयन्या पयलीं आमचे कडेन NOC मागली, आमी ती NOC दिवंक ना. मागीर काल 2-4 दीस 8 दीस पयलीं एक हायकोर्टाचें कितें डिसिजन जालें आनी पेटिशनर आमचो संजय नायक आशिल्लो, तांकां PWDक तेंचे ऑर्डर अशी आयली की ते येवन हांगा तांकां सगळे डिस्प्ले करून पंचायत आमचे ग्रामस्थ आनी जे आमचे देवस्थानाचे सगळे आनी पेटिशनर ते एक्सप्लेन करपाक येयले. जे एक्सप्लेन केले उपरांत सगळे जे आमचे ग्रामस्थ जमलेले आनी बाकीचे सगळे आशिल्ले कमिटी देवस्थानाची आनी सगळे